म्हज्या भावा भयणीनो, एक फावटी एका रेतीर मंदिरांत देवाचे उतार दिवच्या सर भावा भयणीक धार्मिकांक तशेंच लायिकांक रेतीर आसली. आनी देवाचे उतार दिवचो एकलो लायिक भाऊ त्या रितीरेंत आसलो. आनी त्या रितीरेंत आसलेल्या एका पूर्ण शेताच्या वडिलाक मेळ्ळो. पूर्ण शेत पिलग्रिमेज सेंटर ताच्या वडिलाक मेळ्ळ्या वेळार तो वडील हाजे लागीं उलोवन म्हणटा खंय, जेजू देव न्हय, जेजू देव न्हय. हाका आयकून एकच फावटी थटक जालें. जेजू देव न्हय, तो देवाचो पूत मात्र म्हणालो खंय. देवाचे उतार दिवचो एक मनियारी ह्या जाक पूर्ण शेताचो वडील कितें म्हणटा, जेजू देव न्हय, तो देवाचो पूत मात्र म्हणालो. भावा भयणीनो, आज क्रिस्तांव जाल्ल्या हर एकल्याक ही शिकोवन चड गरजेची. तुमच्या क्रिस्तांवपणाक निजायकी अर्थ आसा की ना म्हणल्यार आज तुमकां कळटलें. तुमचो भावार्थ कितलो म्हणल्यार तुमकां कळटलें. तुमकां सत उगडापें जालां म्हणल्यार कळटलें. मात्र न्ही, आमी क्रिस्तांव जावन खंय आसले हांव हें कित्याक आमकां पयलें कोणें सांगूंक ना, कळीत जावंक ना म्हणल्यार तुमकां तुमच्या मतीक येतलें. देखून आज जेजू जावन आसा कोरो देव, नीज देव, एक देव, संपूर्ण देव, सर मनशा कोळाचो देव म्हणलें सत हांव तुमच्या मुखार दवरता. जेजू जावन आसा देव तुजे सवे, म्हजे सवे, आमचे सवे. देव आमचे सांगता. देखून फाटल्या दिसांनी साबार फावटी आमी आयकलां पूण आमकां समजूंक ना. आज आमकां सारकें समजतलें. आमी पयलें वाचता इसायाच्या बुकांत अवस्वर 7:14 इसाया प्रवाद्या मुखांतर जेजू जल्मोच्या साबार वर्सां पयलें देव आपल्या प्रवाद्या मुखांतर उलयलो. इसायाच्या बुकांत अवस्वर 7:14 कितें म्हणटा हे घडी ऐका. आयझाया चॅप्टर 7:14. देखून सरस तुमकां एक खुणा दितलो. सर्वेस परस तुमचो देवच तुमकां एक खुणा दितलो. पळय एक तरणाटी स्त्री गर्भस्थ जाल्या. ती एका पुताक जल्म दितली. आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण नांव दवरतली. पळय हें उडासा काडा. देवान सरस्परा देवान प्रवाद्या मुखांतर सांगिल्लें तें. एक स्त्री एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इम्मानुएल म्हणून नांव दितले. इम्मानुएल म्हणल्यार अर्थ कितें? माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 1:23 आमकां सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 1:23 सांगता इम्मानुएल म्हूण ताका नांव दितले. तरी इम्मानुएल म्हूण कोणाक नांव दिलां? इम्मानुएल म्हणल्यार नांवाचो अर्थ कितें? देवाचे उतर आमकां सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 1:23. एक अंकार सली गर्भस्थ जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले. कोणाक इमॅन्युएल म्हणून आपयला? कोणाक इमॅन्युएल म्हणून आपयला? ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले. मुखार ऐका. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता म्हणून अर्थ. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता. देवाचो पूत आमचे सांगता म्हणून बरें लागी. इमॅन्युएल म्हळ्यार कोण? देवच आमचे सांगता. देवच आमचे सांगता. तर ते नांव कोणा दिला? ती स्त्री कोण? पुताक जल्म दिल्ली स्त्री कोण? अंकुआर मरी. तो पूत कोण? ताका कितें नांव दिला? इमॅन्युएल म्हळ्यार अर्थ कितें? देव. तरी जेजू कोण जावन आसा? जेजू कोण जावन आसा? देव आमचे सांगता. गॉड विथ अस. सारकें समजून घ्या. जेन्ना जेजू तुजे सवे आसा, कोण तुजे सवे आसा? देवच तुजे सवे आसा. आता देव म्हळ्यार कोण? जुआंवच्या वांजेलांत
अवस्वर 1 आणि ओळी 1 आमकां सांगता. जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 1 and verse 1. जुआंवचो वांजेल आणि अवस्वर 1 ओळी 1 आमकां सांगता देव म्हळ्यार कोण पयलीं सारकें समजून घेया. जेजू कित्याक देव जावन आसा, कित्याक ते नांव इमानुएल ताका दिल्लें ते सारकें जावन आसा, सत जावन आसा, सारकें समजून घेया. देव म्हळ्यार कोण? वेळा काळा पूर्वी, वेळ सुरू जावच्या पयलें, काळ सुरू जावच्या पयलें, वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सोवे तो आसलो, शब्द देवा सोवे आसलो, शब्द देव जावन तो आसलो, शब्द देव जावन आसलो. पळया न्ही, वेळ काळ सुरू जावच्या पयलें देव आसलो न्ही, शब्द आसलो न्ही. देवाचे उतर कितें सांगता? वेळ काळ इसवी वर्सां तुमची वाचां सुरू जावच्या पयलें, कितें रसच्या पयलें शब्द आसलो. तो शब्द देवा सोवे आसलो आणि तो शब्दच देव जावन आसलो. आता त्याच वसुरान 14 ओळ ऐका. जॉन चॅप्टर 1 and verse 14. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 1 ओळ 14. आणि शब्द मनीस जालो. कोण मनीस जालो? तरी शब्द कोण जावन आसलो? तरी कोण मनीस जालो? देव मनीस जालो. कोण मनीस जालो? कोण आता देव मनीस जालो? देव मनीस जालो. कोण आता देव मनीस जालो? जेजू थंय. आत्ता ऐकले, आत्ता सोडी नाकात. कोण आता देव मनीस जालो? कोणाक इमॅन्युएल म्हण नाव दिला? कोण ती अंकुर स्त्री एका चरक्या भुरग्याक जल्म दितली? तो चरको भुरगो कोण? मनीस जालो शब्द कोण? देखून उगडापणाच्या बुकान, बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 19 verse 13. देवचो शब्द देखून शब्द मनीस जालो. देखून जेजू कितें नाव दिला एक कडी ऐका. रेव्हलेशन चॅप्टर 19 verse 13 म्हणजे उगडापणाच्या बुकांत आणि अवस्वर 19 ओळ 13. शब्दच मनीस जालो. तो शब्द देव जावन आसलो, तरी मनीस जाल्लो. जेजू कोण जावन आसा? देव जावन आसा. आणि देखूनच ताका कितें नाव दिला ऐका. रक्तान शेणयलेलो एक दगलो तो नेसलेलो देवाचो शब्द ताचे नाव. पळया न्ही, देवाचो शब्द म्हणून ताका नाव दिला. देखून जर तर भावां भयणीनो तुम्ही क्रिस्तांव जावनी तुमचो भावार्थ घटना कोरोना थिरना आ सारको करून घेया. ही शिकोवन जावन आसा आमच्या क्रिस्तांवपणाची खरी भायली कितें म्हणटात बायलो गुर्त, बायलो संकेत. क्रिस्तांव म्हळ्यार कोण कितें म्हळ्यार तुका सारकें समजतलें, भियेनाकात. क्रिस्ताक वळखोवचें म्हळ्यार कितें, क्रिस्ताचें भावार्थ दवरचो म्हळ्यार कितें तुमकां सारकें समजतलें. मागीर तुमी सुकोवन पडचे नात. आतां एकलो भाव येवन म्हणालो, फादर तुम्ही इतले सुडाल तरान सांगतात, इतले स्पश्ट तरान सांगतात, कोरो देव नीज देव एकच देव जेजू म्हणून, ताजे ते मात्र आमकां जिवीत आसा म्हणून. इतले आयकोन हांगा येयल्ली तुमची काल थंय सांतेंत थंय भोंवतली फादर म्हणून. आनी एकली बहीण म्हणटा खंय ती गेल्या आनी दुसऱ्यांक पळयलां खंय. हांवें सांगलें न्ही मागीर न्ही तूं आमच्या खातीर विनाती करता न्ही, ते कारकोळचो विनाती करिना, सरकार असलो विनाती करता. तो सरगा पावला सालवारेस, जुजेवा सरगा पावला, मोरी माय सरगा पावल्या. थंय देवाच्या समोर आसली ती आमच्या खातीर विनाती करतात. तांकां उलो मार अज्ञान आनी सतान आमच्या खातीर विनाती कर म्हणून. जाग्यार ना ते तुमकां तुमी विचारा, पडवून पडी नाकात, भावार्थांत हाला नाकात, धाला नाकात. ताज्याच गांवांत ताका मान ना, ताज्याच नांवान ताका वळखनात. थंय तो इतला पयशे येवन हांगा रानांत रावन तो अजापां करता म्हण चिंतात. सोम्यासाची वेची वाट बंद केल्या तांणी. खऱ्या निसा देवाक वळखोवचे वाटो बंद केल्यात. देखून आज तरी समजून घेया, जेजू जावन आसा खरो देव नीज देव एकच देव, सगळ्या मनशाक कळाचो देव. देखून तो मनीस बायला रूप सैम भितरले तो देव. आमी वाचता फिलिपियरां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 2:6. फिलिपियन्स चॅप्टर 2:6. फिलिपियरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आणि 6 कितें म्हणटा ऐका. सैमान तो देव, सैमान भितरलो सैम तो देव संपूर्ण तरान हांव तुमकां आज
रुजू करून दाखयता. सैमान तो देव पण बायले रूप तरी त्या समासंपणाक तो लबदून रावलो ना. देखून सैम ताजे नेचर म्हणटा आमी, एसेन्स म्हणटा, सबस्टन्स म्हणटा, ताजे सैम देव, सगळो देव, संपूर्ण देव. कित्याक शब्द मनीस जालो, शब्द जावन आसलो, देव मनीस जालो. देवाचे सैम संपूर्ण तरान जेजू तें आसा म्हणल्यार हांव रुजू करून दाखयता. देखून सारकें समजून घेया भाव भयणी, पटवण पडा नाकात आनी तुमचो वेळ पाड करी नाकात, देवाची कृपा वगडाय नाकात. 7 जाणां जाल्यार आपण 7 घट रावा, स्वतंत्र जावन रावा, भिये नाकात, कोणाकच भिये नाकात. जेजू थंय तुमचो भावार्थ थीर करा, घट करा. देखून जेजूस करो देव म्हणून तुमकां रुजू करता आसतना पयलीं आतां देव म्हळ्यार कोण म्हणलें समजून घेया. देव म्हणल्यार आसा की हांवें जायते बडी तुमकां दाखयलां, सांगलां, समजयलां, समजोवच्या रितीन देवाचें उतर गुणायन दिलां. देव म्हणलो आसा म्हणटा देवाचें उतर ऐका. निर्गमनाच्या बुकांत अवस्वर 3:14. बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 3:14. निर्गमनाचो बुक अवस्वर 3:14. देव म्हणलो आसा आनी पयलें देव म्हळ्यार कोण, आसा म्हणलो तो कोण म्हणलें समजून घेवया मोठव्यान. ऐका. देवान मैजेक म्हळें जो आसा तोच हांव. पळया देवाचें उतर सांगता. देव म्हणलो आसा तोच हांव, आसा म्हणलो तो हांव. देखून देव म्हणलो आसा म्हणल्यार पयलें घट्ट धरा. आसा म्हणल्यार कोणेच पळोवंक ना. हाज्या पयलीं सांगलां देवाची उतारी सांगता. जुवांचो वांजेल अवस्वर 1:18. जॉन चॅप्टर 1:18. हांव आसा, जो आसा तोच हांव आसा म्हणटा देव. आनी आसा म्हणल्यार कोणेच पळोवंक ना म्हणटा देवाचें उतार. जुवांचो वांजेल अवस्वर 1:18. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1:18. कोणेच देवाक केदींच पळयल्लो ना. हांव आसा वय पूण ताका कोणेच पळयल्लो ना. कित्याक पळयल्लो ना हांव तुमकां रुजू करून दाखयता. पूण ताका कशें जाणा जावचें तें तुमकां दाखयता, भिये नाकात. पूण हांव आसा म्हणल्यार कोणेच पळयल्लो ना म्हणटा देवाचें उतर. जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 4:12. जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 4:12. एक न्ही तुमकां पळया देवाचें उतर कशें खाण दिता पळया. ऐका. कोणीच मनशांनी देवाक केन्नाच पळयल्लो ना. सारकें समजून घेया. पूण कोणेच मनशांनी केदींकच देवाक पळयल्लो ना. हांव आसा म्हणल्यार देवाक पळोवंक ना. कित्याक पळोवंक ना म्हणल्यार मागीर सांगता. तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 6 आणि 16. 1 Timothy chapter 6:16. हांव आसा म्हणलो देव आसा पूण ताका पळोवंक ना. कित्याक पळोवंक ना म्हणल्यार मागीर सांगता. पळया देवाचें उतर सांगता कोणाय वरवीं ताका पळोवंक जायना. तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 6:16. तो एकलो मात्र अमर. हांव आसा म्हणलो आसा तो अमर आनी तो अगम उजवाडान सुरवात नातल्या अंत नातल्या अगम उजवाडान तो जियेता. खंयच्याय मनशान ताका देखोंक ना. हांव आसा म्हणल्यार देवाक खंयच्याच मनशान केदींकच देखोंक ना. संवसारांतल्या खंयच्याच मनशान, खंयच्याच जातीच्या मनशान, खंयच्याच धर्माच्या मनशान, खंयच्याच वर्गाच्या मनशान, खंयच्याच भाशेच्या मनशान, खंयच्याच देशाच्या मनशान, खंयच्याच मनशान ताका देखोंक ना. कित्याक म्हळ्यार देव म्हळ्यार देवारू. देवारू म्हळ्यार कोण? ದೇಹ ಇಲ್ಲದವರು, ವರ್ಗ ವರ್ಣ ಇಲ್ಲದವರು, ರೂಪ ಇಲ್ಲದವರು ದೇವರು. ದೇವರು म्हळ्यार ದೇಹ ಇಲ್ಲದವರು, ದೇವಾಕ ಕೂಡುನಾ. देव म्हळ्यार वर्ण इल्लदವರು, देवाक वर्ण म्हळ्यार रंग या बायलो आकार ना. देवारू म्हळ्यार रूप, दोळ्यांक दिसचे रूप देवाक ना. देखून ताका कोणेच पळोवंक ना, पळोवंक जायना. ताका पळोवंक जायना म्हणून देवाक वळखोंक जायना म्हणा नाका. देवाक सारखे वळखयत.
कित्याक आमी वाचता कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 1:15 Colossians chapter 1 and verse 15 कोलोसेकारांक बरोवन सा पौल कितें म्हणटा ऐका देवाक पळोवंक जायना ताका रूप ना ताका रंग ना ताका कूड ना तो अदृश्य म्हणटा देवाचें उतर ऐका तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचें तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचें देव अदृश्य खंयच्याय दर्शनांत देवाक तुवें पळोवंक तुज्या दोळ्यांनी पळोवंक जायना पूण जेजू जावन आसा प्रतिरूप दिश्य रूप सदृश्य रूप अदृश्य जाल्ल्या देवाचें देव अदृश्य पूण जेजू सदृश्य देवाक पळोवंक जायना पूण अदृश्य जाल्ल्या देवाचें प्रतिरूप पळयत जेजू तें देखून जुआंचो एवांजेल 9 कितें म्हणटा ऐका जुआंचो एवांजेल 9 जॉन चॅप्टर 14 and verse 9 जेजू कितें म्हणटा सारकें ऐका मदीं गोरा जेजू ताका म्हणालो फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे सांगता आसोनी आज तुमचे हर एकल्याचे नांवां काण सांगायचे नाजाल्यार तुमकां समजना फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे सांगत आसोनी हांव कोण म्हण तुका समजना मू जाणे म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला कोण जेजूक वळखाता तो देवाक वळखाता आनी जेजू थंय भावां भयणी हांव कित्याक इतल्या धैर्यान उलयता कितल्याक तूं कितें तुमकां समजा सारकें उलयता कोण जेजूक वळखाला तो देवाक वळखाला आनी कोण न्ही जाय की देवाक वळखाला देव नाही जाल्ल्याक तो देव म्हणून पात्यो ताच्या पांयां केदींक सुवेसोना कोण खऱ्यांनी जा देवाक वळखाला तो देवाक सोडून जेजू थंय कोणाक देवाची वळख जाल्या ती जेजूक सोडून ह्या पवित्र आत्म्याचे देणे कोणाक मेळना ती त्रिएक देवा थंय एकवटांत आसून खंयच्याच देव न्ही जाल्ल्या कोणास अशी वेचिनात देखून तुमचो भावार्थ कोणा थंय देखून जेजू म्हणटा न्ही की जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाक पळयला 11 वळ कितें म्हणटा जेजू ऐका जॉन 14 verse 11 जुआंचो एवांजेल 14 आनी वळ 11 हांव बापा सोवे आसा आनी बाप म्हजे सोवे हांव बापा थंय बाप म्हजे थंय त्रिएक देवा विशयांत म्हजी शिकवण आसा ऐका पयले फावटी तुमकां समजतलें बाप पूत आनी पवित्र आत्मो ते कशे तेग एक जावन आसात त्या एकवटान कशे आसात तो एकवट कोणा वरवीं काडूंक जायना केदींच तो एकवट तुटोवंक जायना म्हणलें हांवें तुमकां रुजू करून दाखयलां जेजू म्हणटा हांव बापा थंय आसा आनी बाप म्हजे थंय आसा आनी म्हणून हांव सांगता तें तुमी सत माना पळया न्ही गे देखून तुमी सत माना बापाचें सारकें स्वरूप म्हणजे हांव आसा म्हणलो देव संपूर्ण तरान तुका आनी म्हाका आमकां दिसून येता या समजता कळटा कोणा तें आसा म्हणून आमकां देवाचे उतार सांगता हांव बापा थंय बाप म्हजे थंय जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां म्हणटा जेजू देखून हांव आसा म्हणलो देव जेजूक तुवें स्विकार केलाय तर जेजू सवें तूं एकवटलाय तर तो तुजे सवें आसा माथेवाचो एवांजेल 28 आनी 20 मॅथ्यू चॅप्टर 28 and verse 20 देवाचे उतार सांगता जर तर तूं जेजू सवें एकवटलाय तर देव तुजे सवें आसा भिवची गरज ना देव म्हजे सवें म्हजे थंय म्हजे सांगाता आसा म्हणलें समजून घेया देखून तूं जेजू कितें म्हणटा आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळून तांकां शिकया आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाळ हांव जो आसा तसो हांव आय एम हू आय एम हांव म्हळ्यार हांवें तुमकां सांगलां पयल्या शिकवणेंत जाणा जा देवाक तुज्या म्हळ्यार शिकवणेंत
हांव कोण म्हणून सांगता, कोण आसा तसो हांव म्हणून सांगता. ना तुला हांव म्हणून दी पळया, ना तुला हांव म्हणून दी पळया. हांव म्हणाजे जाल्यार आसाजे, ना जाल्यार हांव म्हणूंक जायना. देखून जेजू म्हणटा हांव संसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हण उडास दवरा. हांव आसा तुमचे सवे. देखून हांवें तुमकां कितल्या फावटी सांगलां भावा भयणीनो, हांव आसा म्हणल्यार सवे तुमी आसा जाल्यार कोणाक कित्याक खंयच्या कशी भिवची गरज ना. देखून हांवूच तो जो आसा तसो हांव जावन आसा. जेजू म्हणलें सत. आतां तुमकां एका वयर सांजुवाच्या वांजेलांत एक एक अशें काण दाखयता पळया. तुमची समजणी, तुमची जाणवाय, तुमचो भावार्थ देवाच्या उतरांचेर घट करा. देखून पयलीं आमी वाचता जुवांचो वांजेल अवस्वर 6 आनी वळ 35. जॉन 6:35. हांवूच तो म्हणटा जेजू. ऐका, जेजून तांकां सांगलें हांवूच तो. पळया न्ही, देवाचें नांव हांवूच तो. जो आसा तसो हांव म्हणटा बाप, जो आसा तसो हांव आनी तेंच नांव आपणायलां जेजून. देखून तो म्हणटा हांवूच तो जिविताचो उंडो. तुजें जिवीत समा करचो, तुजें जिवीत सुफळ करचो, तुजें जिवीत उर्जीत करचो, तुजें जिवीत संपून काय पावचो. हांवूच तो. ताजे बगर आनी कोणूच तुका जिवीत दिवंक शकचो ना. त्याच वस्वरांत वळ 40 आनी 8. जॉन 6:48. ऐका, हांव जिविताचो उंडो. हांवूच परत्यान जेजू म्हणटा, आनी कोणी न्हय. तुका जिवीत जाय जेजू सची, तुका धैर्य जाय जेजू सची, तुका जाणवाय जाय जेजू सची, तुका जैत जाय जेजू सची. हांवूच तो परत्यान जेजू म्हणटा. 50 आनी 1 वळ. जॉन 6:51. जुवांचो वांजेल अवस्वर 6 आनी वळ 50 आनी 1. हांवूच तो. कितल्या पडी जायचे तुमकां. हांवूच तो म्हणटा जेजू. इतले आयकोनी जेजूचे उतार आयकनासतना आनी कोणाचे आयकोन कोणा फाटल्यान वचनाकात. मागीर होगडावन मागीर आमचे सशे नाकात. जाल्ले घडी सांगता तुमकां, हांगा केदाळे रेत्रेक सगळे कुटाम येताले, बाबाव संगत येताले, रजे रायले धांवन येताले. मागीर हांगा येवन सगळी सतां उगडा जाल्ल्या उपरांत पळय थंय या म्हणून थंय गेले सोरां सरशी. सोरां आनी तांकां धरले आनी मागीर म्हाका गोंयां रेती दितना म्हाका आवय फोन करता, म्हजो पूत हांगा केदाळे रेतीरेक येतलो न्ही फादर, थंय रेतीरेक गेल्लो, तांणी कितें केलां गी फादर, तो मेंटल जाला फादर, तो कितें म्हणटा म्हणना फादर, ताच्या आंगार आयला फादर. ही घडी तुमचे सरशी हाडीचे फादर. आतां हाडी नाकात म्हळें आनी हे नाकात म्हळें. हांगासर बोब मान तुमकां जिवीत जोड दिलां आनी खंय खंय वचून होगडायतात. परतून येवन फादर आमकां अशें जालें तशें जालें. खाटांत पडा. खाटांत पडा. वो नाटक न्हय. देवाचें उतार खाण तुमकां समजा सारकें दिताना वो नाटक न्हय. देवाचें उतार आयकोनी सचदान जावन मागीर तुमी तुमकां वांगड्या वाटेक व्हरतले अशें वचून मागीर वांगडी वाट धरणी शेवटल्या उपरांत परतून म्हाका बोब मारी नाकात. हांवूच तो म्हणटा जेजू. परतून जुवांचो वांजेल अवस्वर 8 वळ 12. जॉन चॅप्टर 8:12. जुवांचो वांजेल अवस्वर 8 आनी वळ 12. कितें म्हणटा ऐका. आय एम हू आय एम. हांवूच तो. कितें ऐका. तुका उजवाड जाय, उजवाड नातल्या काळोखाच्या जाग्यांक वचून असलो इल्लो उजवाड वगडे नाकात. ऐका, खंय मेळटा उजवाड. ऐका. जेजू परत्यान तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, परत्यान जेजू तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड जाय तुका. जेजू सशी जेत नामे वो दैवीक उजवाड जोडला खंयच्याय काळोखाक हांव बी येना.
कोणाचो कितलोय खाळो कोणी कितलोय खाळो कांजो नायले हांव बी येना कित्याक खऱ्या निजा उजवाडाक हांव जाणा जावन त्या उजवाडाक घट्ट धरला जेजू कितें म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना उजवाड आसा ताज्या पांयातळ आनी खंयच्या सांता सांतिनीच्या पांयातळ उजवाड ना समजून घेया ते कितें करतात कोण ना ते कितें म्हणटात कोण ना ताज्या हातान पडलेल्या उपरांत ताज्या हाता पोंदा आसलेल्या पांया पोंदा आसलेले कोणूच कांयच करूं शकनात भिये नाकात म्हाका एकल्यान सांग बोडकान सांगलें अळे संवसारांत आसलेल्यान तुजी पातकां बॉक्सूनांत खंय देखून तुजी पातकां बॉक्सानांत संवसारांत आसलो गेलो पोंडांत म्हळ्यार म्हजी पातकां बॉक्सूंचे थंय आशिल्ल्यान सरकार आशिल्ल्यान ताणें बक्षिल्ल्यान तर संवसारांत आसले कोणी कांय करूं शकनात त्या उजवाडाक येया दैवीक उजवाडांत रावा कोणाचे माट मंत्रा कोणाचे फितीसपणां कोणाचे कितें आडलें दवरलें पुरलें पोरू ब्रेसराक घरा गेलो ती म्हाका आपोवन सांगता सगळें घर जागो बेजार करतना एका कुडांत व्हरून इतली मागण्याची मनीस आयली फादर हांगा खंय धरणी पोंदा खंय पोंड काडीचे खंय माट करून पुरलां खंय पोंड काडानी सांगल्याक पूर म्हळ्यार हांवें ताका घट्ट धरला जाल्यार कोणा असो काळो कांय करूं शकना जेजू म्हळ्यार हांवूच संवसाराचो उजवाड कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळो कांय चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसात गुंडाळेन आसात जिविताचो उजवाड म्हणली शिकोवन आसा ऐका आत्मीक खाळोक म्हणली शिकोवन आसा ऐका तुम्ही आत्मीक काळो कांदा आसून भियेल्यात की ह्या जिविताचो उजवाड जावन तुम्ही धैर्य दी जाल्यार तुमकांच तुम्ही सोदून काडा हांवें सांगलें देव म्हळ्यार कोण जुवांवचें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वळ 5 जॉन 1 जॉन चॅप्टर 1 and verse 5 जुवांवचें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वळ 5 देव म्हळ्यार कोण जेजू कित्याक म्हणटा हांवूच संवसाराचो उजवाड म्हणून जेजू कित्याक म्हणटा ऐका 1 जॉन चॅप्टर 1 and verse 5 आमी ताचे तावन आयकल्लो आनी तुमकां प्रगट करता तो संदेश हो देव म्हळ्यार उजवाड आता तुम्ही कितें आयकलें जेजू कितें म्हणटा हांवूच तो उजवाड म्हणलो खरो दैवीक उजवाड म्हणलो देव जेजू जावन आसा सारकें समजून घेया उजवाड नातलेल्याक उजवाड म्हणून घट्ट धरी नाकात तुमचे ते आसुल्लोय उजवाड तुम्ही होगडावकात देखून आज फादर जेरी ताच्या उजवाडान घट्ट आसा संवसाराचो खंयचोय उजवाड सोदून हांव वचना खंयच्याय पूर्ण शेताक वचना खंयच्याय सांता सांतिनेच्या पांयां हांव वचना कित्याक हांव जाणा संवसारान दीस काडूंक उत्तो तांणी जोडुल्लो उजवाड ताजे तावन आनी तांणी इल्लो जोडुल्लो ते तुमकां दिवंक बसल्यात की ते एकान येवन वयर पावल्यात आनी पाटी येनात कित्याक येनात जेजून सांगला थंय आसल्ल्यांक तो संवसाराक धाडिना म्हळां ताणें ग्रेस्त मनशाची आनी दुबळ्या लाजराची वोपार तुम्ही आयकला जाल्यार तो ग्रेस्त मनीस म्हणटा आंगातान कोणी वचोन दे संवसाराक म्हजे भाव आसात भयणी आसात तांकां सांगोन दे म्हणटा जेजू म्हणटा आब्रामाच्या नांवान आब्रामा मुखांतर हांगा आसले कोणूच थंय वचोंक शकचे नात देखून हांव तुमकां सांगता थंय वयर गेल्ल्यात पण तुमकां सकला येवन तुमकां बचाव करूंक शकचे नात आंगळ्यांक पांगळ्यांक तोंड्यांक मोन्यांक खंयचो सांत बरो करिना जेजू बरो करता कित्याक तुम्ही खाळो कांदा आसा देखून तुमकां उजवाड कितें म्हणलें कळीत ना हांवें मागल्यार बरें करचें गुण करचें जेरीन न्ही जेजून जेरीक मान न्ही महिमा न्ही मान ताका महिमा ताका कित्याक ताका वळखात काल म्हणाली मागण्याक आयिल्ली एकली भयण म्हणाली फादर म्हज्या पुता खातीर मागा फादर
हांवें सांगलें हांव मागता तो म्हाका वळखता पूण तो तुज्या पुताक वळखना देखून ताणें म्हाका सांगलां अळे हांव तुका वळखता तूं कोणाक पळय सांगताय ताका हें दी तें दी म्हणून ते येवन म्हाका पयलें वळखून दिता हांव खंडीत दिता म्हणून तसले संदेश दिला जेजून. देखून सारकें समजून घेया फादर जेरी मागता फादर जेरीक तो वळखता ताका हांव वळखता पूण हांवें मागलें तुका मेळ्ळा जाल्यार तुवें हांवें ताका वळखल्या बरी तुवें वळखल्यार मात्र आनी ताणें तुका वळखल्यार मात्र तुका ताजो आदार आसा. देखून म्हजें काम तुका ताजे सरशें हाडचें ताजी वळख दिवची तुवें ताका वळखोवचें बरी करचें ताणें तुका वळखोवचें बरी करचें आनी तुवें ताजो आदार आनी आशिर्वाद जोडचें तें काम म्हजें. समजून घेया सारकें समजून घेया. देव म्हळ्यार उजवाड आनी जेजू म्हणटा हांवूच तो उजवाड. देखून जुआंवच्या वांजेलांत आवाजवर 1:9 जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1 and verse 9 सांज जुआंव बाप्तिस्त त्या उजवाडाक साक्ष दिता आनी म्हणटा कितें म्हणटा ऐका जेजू जावन आसा खरो उजवाड म्हणून सांज जुआंव बाप्तिस्त खऱ्या उजवाडाक साक्ष दिता आनी म्हणटा ऐका जुआंवचो वांजेल आवाजवर 1:9 हर एक मनशाक उजवाडायतलो खरो उजवाड संसारी येवसो आसा तो संसारांत आसलो पूण ताचेच मारिफात जाल्लो तो संसार ताका वळखलो ना. पळय आनी तुका उजवाड म्हाका उजवाड कोणें दिला ताणें दिला तुका उजवाड कोण दिता हर एका मनशाक उजवाडांचो खरो उजवाड. देखून भावां भयणीनो फाटल्या 19 वर्सांत हांव कित्याक आमी अशें हांवें जोडलां तुमी जोडी जाय म्हाका धैर्य मेळ्ळां तुमकांय मेळा जाय म्हाका जिवीत लाभलां तुमकांय लाभा जाय हांवें करपा जोडल्या तुमी जोडी जाय म्हजो ताणें मोग केला तुमचोय ताणें करी जाय म्हाका सुटका दिल्या तुमकांय दी जाय म्हाका वाड दाखयल्या तुमकांय दाखय जाय. म्हजें कामच तें निस्वार्थ धरण सुकोणी एक घडी 1% तुमच्या जावन हांव मान महिमा आनी वडवीक हांव आशेना कित्याक ताजे थंय कितल्या जाणांक हाडटा तितलें तो म्हाका वळखता मात्र न्ही तितलो आशिर्वादांनी कृपेन सक्तेन तो म्हाका भरता आनी तें जावन आसा मोलादीक दिरवें. ते संवसाराच्या मनशांत हांव आपणावंक जायना. कशें तुमी एका धन्या खातीर वावुरल्यार चड काम केला चड कूल जोडटा त्या धन्यात हांव ताजे खातीर काम करतना ताच्या राजा खातीर वावुरतना चड आनी चड ताजे तावन म्हाका मेळटा ताजे तावन हांव जोडटा संवसारी रितीन न्ही सर्गींच्या त्या ग्रेस्त तावन हें जोडच्या खातीर तुमकां आमी बोब मान सांगचें. आतां मुखार आमी वचता जुआंचो वांजेल आवाजवर 10 आनी 11 जेजूक आमी खरेंच वळखता तर देवाच्या उतरां प्रमाणे आमकां खऱ्या निजा देवाची वळख जाता म्हणटा देवाचें उतर ऐका जुआंचो वांजेल आवाजवर 10:11 जॉन चॅप्टर 10 and verse 11 हांव बरो गवळी देखून त्या गवळ्या गट्ट धरा या गवळ्या गट्ट धरा. फादर जेरीन त्या गवळ्या गट्ट धरला देखून संवसारांतले गवळी इल्ले तरतरल्यात तांची धरून हाल्ल्या तांकां धरूंक ना म्हणून खंडी धरचो ना भिये नाकात आनी तुमी म्हाका धरी नाकात. हांवूच बरो गवळी आनी बरो गवळी बोकऱ्यां पासत आपलो जीव दिता आपल्या बोकऱ्यां पासत आपल्या शेळ्यां पासत तो जीव दिता. देखून गोंय हांव रेते दितना एका भावान सीधा सांगलें एका ह्या जाकाक मनियाराक न्ही तूं आमचो पात्रोन सांत न्ही तुका आनी म्हाका आमकां जेजूची वळख जाल्ली जुजे वासान न्ही आनी तें म्हणटना त्या भावान सीधा सांगलें जुजे वास म्हजे खातीर कुडसार मरोंक ना जुजे वासान म्हजे खातीर रगत वरोंक ना म्हजे खातीर रगत वारिल्लें जेजून ताका हांव वळखता म्हणालो हो भाव. एका लायक भावान एका ह्या जाकाक मनियाराक दिल्ली जाप.
समजता की तुमका? हांवच बरो गळी. पोरण्या तेस्तामेंतांत ते नाव कोणाक दिलां? कीर्तन 23:1. Psalm 23:1. पोरण्या तेस्तामेंतांत बरो गवळी म्हणून नाव कोणाक दिल्लें? ऐका. सर्वेस्पर म्हजो गवळी. सर्वेस्पर म्हजो गवळी. कोण म्हजो गवळी? सर्वेस्पर म्हळ्यार दावीद रायन सर्वेस्परा देवाक दिल्लें तें नाव. बरो बरो. आता जेजू कितें म्हणटा? जुवांच्या वांजेलांत आवाज वर्धा वळी करा. हांवूच तो बरो गवळी. पळया तरी जेजू जावन आसा देव आमचे सांगाता. जेजू जावन आसा खरो देव, खरो गवळी. जेजू जावन आसा खरो उजवाड. हांवूच उजवाड म्हणलो देव. जेजू जावन आसा सुरवेर आसलो शब्द, देवा सवय आसलो शब्द, मनीस जावन संवसाराक आयिल्लो शब्द. जेजू जावन आसा इमॅन्युएल म्हणजे देव आमचे सांगता. परतून आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत आवाजवर 10 आणि वोळ 9. जेजू म्हणटा नेंगी जुवांच्या वांजेलांत आवाजवर 10 आणि वोळ 9. कितें म्हणटा ऐका. हांवूच तें दार. म्हजे मुखांत भितर सरता तो शाबीत नासतलो. कोण जेजू सवे एकवटला, जेजू सवे जी येता तो शाबीत ससनाच्या जिवितांत भितर सरतालो. जेजू जावन आसा दार वोटो. देखून एका म्हणजे कंतारांत तुम्ही ऐकाला. जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. त्या कंतारांत तुम्ही ऐकातात. जिनियेचो शेवटो सर्गीचो दार वोटो. जिनियेचो शेवटो सर्गीचो दार वोटो. संवसारांतल्या मनशा कुळाक जैतासो तो बरवोसो. सर्गा वचोंक जाय. कोणाक दारा? काल मागण्याक आयिल्ली सुमार 105 जाणां आसली. 105. कालच्या वांजेलांतले उतार तांकां सांगतना सांगलें वयर वचोंक जाय जाल्यार वयर आसल्याक घट्ट धरा, सकला वचोंक जाय जाल्यार सकला आसल्याक घट्ट धरा म्हळें. कोण वयर आसा? कोण सरकार आसा? कोण जैतवन जाला? कोण वयर सोडून गेला? तुमकां वयर वसाचे जाल्यार वयर गेल्ल्या घट्ट धरा. तुमकां सकला खंतकाक, पातकाच्या खंतकाक, त्या पाताळांत उज्याच्या त्या हेमखोंडा वसाचे. कोण हांगा सकला आसा तांकां घट्ट धरा. सीधा वोन व्हरता सकला. हांवूच दार सर्गाक वेचें. देखून जुवांचो वांजेल आवाजवर 14 आणि वोळ 6. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 14 and verse 6. परत्यान जेजू म्हणटा ऐका. हांवूच कितले पटी 1-2 पटींनी सगळ्या बायबलांत हांव आसा म्हणलो देव आनी कोण न्हय. हांवूच म्हणटा जेजू. ऐका. जुवांचो वांजेल आवाजवर 14 वोळ 6. जेजून ताका जाप दिली. हांवूच वाट, सत आणि हांवूच जिवीत. वाट तुका उक्ती जाली. ती वाट तूं चलतना भिवची गरज ना. तोच जावन आसा तुजी वाट. ताजे उतार जावन आसा सत. ताजें जिवीत जावन आसा तुजें जिवीत. ताका घट्ट धरलाय. तुजी वाट सोंपी. सत तूं जाणा जाल्यार कोणी तुका संवसारांत आडवाटेक व्हरूंक शकना. मात्र न्ही तुवें जिवीत आपणायलाय. कोणूच तें लुटूंक शकचो ना. 2 दिसां पयलीं एकलो भाव येवन म्हणालो फादर तो मनीस तो ताका लागीं खंय वळखातात तांचे मिटींग जालां खंय. आतां तुमकां परतून तांच्या हाताखाल तुमकां परतून काम करूंक दितात खंय. आनी तांणी सांगल्या बरी तुम्ही जाय जाल्ल्या कडेन तांच्या पदवेकाल अधिकाराकाल तुम्ही रितीर दिवयेत खंय म्हणाले. आंबाडे म्हळें हांवें. ताच्या हातांत तुम्ही कितले उमळ्या रे. हांव आसा ताच्या हातांत. तुम्ही दम्मया धक्कय हेपटी पाटी वसा फादर म्हळ्यार
जाल्यार तुमी वसा आनी तांच्या सांगात रावा. आमी क्लोज ताका घट्ट धरून रावता. कित्याक म्हळ्यार हांव जाणा जालां सत, म्हजी वाट ताणें दाखयल्या, त्याच्या उतरां म्हाका सत म्हाका उगडापे गेलां, जिवीत हांवें जोडलां. देखून हांवें सांगलें तांकां जाय जाल्यार आंबाडे धाडोवन बसोवन दीत. जुवांचो वांजेल आवस्वर 3 आनी वळ 33 कितें म्हणटा? हांव सत, हांवें सांगलां तुमकां म्हजी प्राय 33 जाताना म्हाका सुटका मेळिल्ली. वेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33 म्हणून बारपटी इंग्लिशान तुमकां सांगलां. म्हाका सुटका दिल्या, म्हाका धैर्य दिला, म्हाका जिवीत दिला. कोणें? जॉन 3:33. म्हणजे कितें सांगता देवाचें उतर? जुवांचो वांजेल आवस्वर 3 वळ 33. ऐका. जो कोण ताची साक्ष स्वीकार करता तो देव सत्यवान म्हण. देव सत्यवान. तुमच्या भावार्थाची एक सत पहिल्या कुंभारच्या पहिले तुम्ही दोतोन म्हणलें ते उतार सारकें समजून घेया. भावार्थाचे विधान. तुझो भावार्थ कोणाचेर? तुझो भावार्थ कोणाचेर? भावार्थाचे विधान हे म्हज्या देवा तूं सर म्हणटा ते देव सर सत्यवंत म्हणटात आनी कोणाक सत नेना आशिल्ल्याक. हे देवा तूं सर सत्यवंत म्हणून देवाक वळखतात, पूण म्हणतात पाटलाव करतात सत नेना आशिल्ल्याक. तूं सर सत्यवंत जाल्यार सत जाणा जा, सत तुका सुटका दितले. देखून सत जाणा जाल्लो जेजू पिलाताकी भियेना. आमी वाचता जुवांचो वांजेल आवस्वर 18 आनी वळ 30:7 आनी 30:8. तशें जाल्यार तूं एक राय. पिलात जेजू विचारतात तरी तूं एक राय घे. विचारलें पिलातान. जेजून जाप दिली. जेजून पिलाताक जाप दिली, हांव राय म्हण तुवेंच हांव राय म्हणून तूं म्हणटाय. कित्याक तूं राय आनी राय जावन पदवेर बसलाय, एक अधिकार जोडून बसलाय, व्हडलें कदेल कान घेवन सिंहासनाचेर बसलाय. तूं चिंता हांव तुजे बरी ताश येता म्हणून. हांव राय म्हणून तूं म्हणटाय. सताक रुजवात दिवचें. जेजू म्हणालो सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम. ह्या पासत हांव जल्मल्लो. ह्या पासत हांव संवसाराक आयला. सत मानून घेवंक तयार आसा तो. प्रति एकलो म्हजो ताळो आयकता. पळय सत जाणा जाया. सत जाणा जाया भाव भयणीनो. कोणाक सत उगडाप्यान जाला ती स्वतंत्र, ती निश्चिंत, ती निर्भीत, ती कोणाचे काय सांगिल्ल्यान काय तकलीफ घेनात. कोण सत नेनात ती पुराय कॉम्प्रोमाइज करतात. वयनी पयलीं येताले आतां कित्याक वचून वय आतां सत देवाचें उतर आयकून वय देवाक वळखल्या उपरांत पयलीं आमी काजारां घेताले, पाट्टे घेताले, नाचोंक घेताले. आतां कित्याक सगळें सोडलां? ना तें सोडून सत जाणा जावन तें धरल्यार अर्थ कितें? सत नेना आसल्या वेळा वंडी तांकां सत ते समजना. सगळीं रातभर पियेतात, नाचतात, मजा मारतात आनी घाले सगळें करतात. पण ब्रिझिलांत तशें जालें न्ही. ब्रिझिलांत 235 जाणां मध्यान रातीर पुरे क्लब बांद बरें पियोन गम्मात मान खावन जेवण बरें हेंकां चेडे चेडवां युवा जाणां डान्स करतना उलपोन मरोना. ते तुमकांय सत जाणा जाल्यार उपरांत उलपोन मरोंक जाय वसा. भावा भयणीन सत देव जावन आसा सत. आनी जेजू म्हणटा हांवूच तूं तें सत. त्याच सताक रुजवात दिवंक हांव आयला म्हणटा जेजू पिलाता लागीं. सतच हांव तुमकां सांगता म्हणटा सगळ्या बायबलांत नव्या तेस्तामेंतांत परत्यान जेजूचे हर एक उतार कशें सांगता तो सतच हांव तुमकां सांगता. कितें सांगता? सतच हांव तुमकां सांगता. फटी सांगना. देखून जेजू जावन आसा सत, ताचे उतार जावन आसा सत. देखून सत जाणा जाय म्हणली म्हजी शिकवण आसा.
तुमकां गुंडाळें देवाचे उतार वाचताना समजना जाल्यार 20 वर्सां समजता न्ही आसात न्ही 100 DVD 100 VCD पुरा सगळें बायबलांत कितें खंयचें गरजेचें पुरा खाण तयार करून दवरलां तुमकां बसचें आनी जेवचें मात्र. परतान आमी वाचता जुवांचो वंजल अवस्वर 10 आनी वळ 10 जे देव म्हळ्यार कितें जावन आसा समजूचें आमी पूण ताच्या पयलीं जेजू कितें म्हणटा ऐका जुवांच्या वंजलांत अवस्वर 10 आनी वळ 10 जॉन 10 and verse 10. सोर येता फकत सोरूंक जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक हांव आयला तांकां जिवीत मेळोवन दी म्हणून बरोवन वमतोवच्या मापान ते मेळो म्हणून. देखून हांव जियेता म्हणली ती कांताराची CD केल्या हांवें. हर एका पिडेन ती हांव जियेता कश्टांत ती हांव जियेता निंदा केल्यार हांव जियेता केलकुळां केल्यार हांव जियेता सलवाल्यार हांव जियेता. कित्याक समजून घेया तुमकां आज जियोंक नाका जाल्यार तुमी सलवाला जाल्यार ती हांव जियेता म्हणले कांतारांची CD परतान ऐका. हांव सलवाल्यार हांव जियेता पिडेन पडल्यार हांव जियेता कश्टाक सांपडल्यार हांव जियेता दुस्मानान म्हाका केल्ल्यार हांव जियेता म्हजी निंदा केल्यार हांव जियेता केलकुळां केल्यार हांव जियेता. कित्याक कोणा गट्ट धरला देखून जेजू म्हणटा हांव आयला जिवीत दिवंक बरोवन उमतोवच्या मापान तें दिवंक. जेजू तुमी गट्ट धरला जाल्यार खंय जियेवेत रानांत जियेवेत आनी तूं दर्यांत वचून जियेवेत. ताका गट्ट धरला जाल्यार ताका धरूंक ना आनी कोणा धरला जाल्यार तो बुडताना तुमी बुडतात तो सोलवताना तुमी सोलवतात. ताजे कडेन कांय नात तुजे कडेन कांय आसनात ताजे कडेन कांय उणें जायना. देखून देव म्हळ्यार जीव आमी वाचता जेनेसीस चॅप्टर 2 verse 7 म्हणजे उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 2 आनी वळ 7. देव म्हळ्यार जिवीत. ऐका तुजो जीव म्हजो जीव खंय तावन आयला कोणा तावन आयला हांवूच जीव जिवीत म्हळ्यार देवा तावन आयला. ऐका जेनेसीस चॅप्टर 2 verse 7 उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 2 वळ 7. तेन्ना सरस्परा देवान धरणीच्या मातयेचो मनशाक केलो. धरणीच्या मातयेची कूड तुजी कूड धरणीची माती धरणीच्या मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो. ताचो श्वास जीव म्हणल्यार देवाचो श्वास तुजे थंय येताना तूं जीव जोडताय. देखून एकांतार आसा हिंदींत आत्मा परमात्मा का एक अंश है आत्मा परमात्मा का एक अंश है. तुझो जीव म्हजो जीव तुझ्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या कुडींत असो जीव हांवूच जीव म्हणल्यार देवाचो त्या जिवाचो एक खण एन आयोटा ऑफ दॅट लायफ. देखून तुजो जीव ताचे सशे वचूंक आसा तुजी कूड खंय तावन आयली थंय मातयेक वचूंक आसा. देखून हांवें घडला न्ही 10 दिसांनी ते कंतार मातये तावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय खालीस आतांनी आयिल्लो तूं खालीस पाटी वेतलोय. सांगूना तुजो जीव सांबाळ. देखून लुकाचो वांजल अवस्वर 9 आनी वळ 25 लूक चॅप्टर 9 and verse 25 कितें उपकारता तूं खाया म्हाका हांगा आसल्ल्यांक कितें उपकारता सगळो संवसार जिखून तुजो जीव या तुजो आत्मा होगडायल्यार. ऐका मनशान मनशान आपलो जीव होगडावन
वा आपणाचो नाश करणं वा आपणाचो नाश करणं सगळो संसार जोडलो सगळो संसार ताणें जोडलो म्हणया हातून तर ताका कितें फायदो काल न्ही पोरू तो न्यूसार आयकतालो आतां सकट बँक आनी नोटिसां जोडल्यात गणितांनीक थंय दोळाव लोना वयर लाखां वयर करोडा वयर लोन काडले कित्याक पेरगो हांगा आसा पेरगो मेळटा पूर्ण दवरलो कोंडल्यार लॉरयेन घालन थंय उदकांत घालन थंय बटीर घालून धाडल्यार करोडांनी काडून गेल्ले लोन बँकाचे आतां फारीक करूंक तांकां कांय ना बँकाच्यांनी नोटिसां सोडल्यात देखून आतां तांचे कडेन कितें आसा तें सगळें बँक आपणायता जागे बंगार वाहनां घरां तांची कितें बिल्डिंगां सगळें बँक आपणायता कितें उपकारता हें सगळें आसून तुवें तुजो जीव होगडायलो जाल्यार 2 म्हयन्या पयलीं जाल्ली गजाल हांवें तुमकां सांगलें हांगाताल सत हें जावन आसा कोणाचें रीण काडन दान करण नांव जोडटलो खंय तो भाव दुबयंत जीव घात करून मेलो रीण फारीक करूंक जायनासतना करोडांचे कोणाचे रीण काडून येवन दान करून नांव जोडलाय न्ही आनी ते रीण फारीक करूंक जायनातल्या वेळार थंय ऑफिसांत वचून जीव घात करून मेलाय आत्मा होगडायलाय आनी तो सल्यांक बँड हाडता पुरशावार आनी व्हडल्या संवसारी व्हडल्या पदवेदारांनी ताका पुरचे न्ही पवित्र पुस्तकांनी तेंच बरयलां ग्रेस्त मनीस मेलो ताका वेलो पुरलो दुबलो लाजार देवदूतांनी ताका अब्रामाच्या गोपाक आपोवन वेलो समजून घेया देवाचें उतर सारकें आसा कितें उपकारता तुका या म्हाका आमकां कितें उपकारता सगळो संवसार जिखून तुवें आनी हांवें आमचो आत्मो होगडायलो जाल्यार देखून देव म्हळ्यार आत्मो तोच आत्मो जेजूचेर आसा देखून तो म्हणटा प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा म्हणटा सा लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 4:18 लूक चॅप्टर 4:18 देव म्हळ्यार आत्मो आनी तोच प्रेरक आत्मो आपणाचेर आसा म्हणटा ऐका लुकाचो वांजेल अवस्वर 4:18 देव म्हळ्यार आत्मो देवाचो प्रेरक आत्मो आनी आत्मो म्हणलो देव देवाचो प्रेरक आत्मो संपूर्ण तारण म्हजेर आसा जेजू म्हणटा ताजेर आसा देखून हांवें सांगलें जेजू थंय बापाची संपूर्ण काय सगळी आसा हांव तुमकां दाखोवन दिता एक न्ही कितलीं कोटेशन आसात देवाचे उतर कितल्या गुंडायन सगळ्यो दीस जाल्यार हांव उलोवन रावूंका देखून देव म्हळ्यार कोण जुआंवचो वांजेल अवस्वर 4:26 जॉन 4:24 जुआंवचो वांजेल अवस्वर 4 आनी 26 जॉन 4:24 देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यानी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करी जाय तसो आत्मो म्हजेर आसा म्हणटा जेजू देवाचो प्रेरक आत्मो ताजे थंय आसा आत्म्यान तो संपूर्ण सतान तो संपूर्ण मोगांत तो संपूर्ण देव म्हळ्यार मोग तुमकां हांवें सांगलां जुआंवच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 4 आनी 8 आनी 16 जुआंवचे पयलें पत्र अवस्वर 4:8 आनी 16 देव म्हळ्यार मोग तोच मोग म्हणलो देव जेजू थंय संपूर्ण तरान आसा जसो हांवें तुमचो मोग केलो तुमी करा एकामेकाचो सगळो संसार कितें म्हणटा देवान सगळ्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपलो सगळो संपूर्ण मोग ताणें संवसाराक समर्पण दिलो जेजू थंय देखून तो देवाचो खरो मोग आमकां दिसता जेरी थंय न्ही जेजू थंय देवाचो खरो मोग आमकां दिसता खंयच्याय सांतीने थंय न्ही जेजू थंय देवाचो खरो मोग आमकां दिसता मोरये थंय न्ही जेजू थंय कृपा भरोन ओमता केवल जेजू थंय जुआंवचो वांजेल अवस्वर 1:14 कृपे वयर कृपा स्वता वयर सत भरोन येता जेजू थंय ऐका जुआंवचो वांजेल अवस्वर 1
आनी ओळ 14. John's Gospel chapter 1 and verse 14. शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली पोळ्यांनी मनीस जाल्लो जेजू कुरपेन भरला सतान भरला. सत म्हणलो देव संपूर्ण तरान जिजुते, कुरपा म्हणलो देव संपूर्ण तरान जिजुते, मोग म्हणलो देव संपूर्ण तरान जिजुते, उजवाड म्हणलो देव संपूर्ण तरान जिजुते, सकत बोळ म्हणलो देव संपूर्ण तरान जिजुते, जीव या जिवीत म्हणलो देव संपूर्ण तरान जिजुते. दुसऱ्या कोणातही ना या संसारात खंयच्याय धर्माच्या खंयच्याय देवातय, या खंयच्याय धर्माच्या खंयच्याय संतातय, शांतीनेतय, खंयच्या जातींतल्या खंयच्याय मनशातय, खंयच्या वर्गांतल्या खंयच्याय मनशातय, खंयच्या देशांतल्या खंयच्याय मुखेल्यातय ती संपून काय ना. जेजूतय मात्र ती संपून काय. देखून आमी वाचता ताका ती संपून काय आसा. देखून ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. लुकाचो वांजेल अवस्वरी 1 ओळ 30 आनी 7. Luke chapter 1 verse 37. जेजूतय ती संपून काय आसा. देखून ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. लुकाचो वांजेल अवस्वरी 1 ओळ 30 आनी 7. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. देखून जेजू की असाध्य म्हणलें कितेंच नातलें. वादळ ताणें थंड केलें, मेल्ल्यांक ताणें जीव केलें, तोंडांक ताणें सलाशें केलें, कुड्ड्यांक ताणें दिस दिली आनी मोन्यांक ताणें उलेशें केलें आनी कोड लागिल्यांक ताणें नितळ केलें, फातक्यांक ताणें बक्षिलें. ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. आनी ताका साध्य जालें आनी कोणाकच साध्य ना. कोणाकच साध्य ना. देखून त्याच जेजूक सांत पावलान आपणायलो. गलातकारां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 2 ओळ 20. Galatians chapter 2 and verse 20. त्याच जेजूक खऱ्या निजात देवाक वळखाल्लो सांत पावलो, आपणायलो सांत पावल कितें म्हणटा ऐका. गलातकारां बरोवन अवस्वर 2 ओळ 20. क्रिस्त सवे म्हाका खुर्सायला हांव आतां जियेता तो हांव न्हय बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. खरो क्रिस्तांव म्हळ्यार सांत पावल मात्र. हांव न्हय तो जियेता. देखून हांव जियेता म्हणली ती सीडी. कश्ट आयल्या रे, पिडा आयल्या रे आनी कोणी कितली कॅल्कुलां केल्यार हांव जियेता, हांव न्हय तो. ताचे सवय. देखून सांत पावल म्हणटा फिलिप्पिकांक बरोवन अवस्वर 4 ओळ 13. Philippians chapter 4 verse 13. तो म्हजे थंय जियेता देखून क्रिस्ता थंय आसल्या म्हाका कितेंच असाध्य म्हणलें ना, कितेंच उणें म्हणलें ना म्हणटा सांत पावल फिलिप्पिकांक बरोवन अवस्वर 4 ओळ 13. Philippians chapter 4 verse 13. म्हाका बोळ दितल्या सवे सर्व संगती करूंक हांव सकता. म्हाका बोळ दितल्या सवे. आखेरपणांत क्रिस्त सवे तो एकवटलो. क्रिस्ताच्या मोगान तो जियेलो. देखून तो रोमाकारां म्हणून तो म्हणटा न्ही कोण म्हाका विंगड करूंक शकत. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 35. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 8 ओळ 30 आनी 5, 30 आनी 7. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 35 and 37. अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळें करतलो. कोण तो तुका आनी म्हाका क्रिस्तातावन वेगळें करतलो. कश्ट वा अडचणी पळया न्ही क्रिस्ता सवें तो जियेता जाल्यार कश्ट जावं दी, अडचणी जावं दी, दगदोणी जावं दी, खाणा जेवणाचो वा नसनाचो तत्वार जावं दी, आपाय जावं दी वा तलवार जावं दी, जाल्यार ह्या सर्वांतय जाणे आमचो मोग केला. ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटा. हांव गोंया आदल्या म्हयन्यांत रेती दिवंक गेल्या वेळार ती आवय बापय मागण्यांत रेत्रेक येतात. तांचो पूत आकांतान पडलो.
3 करोडांचे तांकां देवे आसले त्या पुताक बिझनेसान तो पडटाना म्हजे सरशी 2 पिढी गोंयांत कार करना आयली कावन्सिलिंगाक आनी देवाचे उतर दिवन दिवन तोय वयर पडलो ताच्या बिझनेसांत तो आतां पुन्हा आतां निमान पूत ताका मागणे ना रजार ना देव ना कोणी ना ताका जाय सोरो आनी इश्ट आनी खावंक आनी जेवंक माजा मारूंक आनी बरें क्लबांत भोवंक आनी तो बिझनेस सुरू करता म्हाका म्हजे खातीर माग म्हणलो म्हजे सरशी येवन हांवें सांगलें इफ यू आर नॉट गोइंग टू स्टार्ट युअर बिझनेस विथ जीसस यू विल नेवर फ्लरिश म्हळें जर तर जेजूक तूं पार्टनर जावन घेनाय तुज्या बिझनेसान तूं केन्ना वयर येनाय म्हळें सिधा चप्पो जालो तकली सगळा घाली ताजी आवय आनी बापूय आयली ताचे खातीर मागा तांचे मुखार ताणें सांगलें जर तर वो तुमचो पूत जेजू घट्ट धरिना ताणें खंयचे बिझनेस केला तो वयर पडना म्हळें कित्याक जेजू थंय मात्र तुका आसा जिवीत जेजू थंय आसा तुका जैत जेजू थंय आसा तुका बादशावी सुटका सोडवून मुखार ऐका आमी वचता जुवांच्या वांजेलांत आवस्पर 8 वळ 50 आनी 50 आनी 8 सारखे समजून घ्या बरो एक ड्रामा हांगा आसा ड्रामा जेजू मध्ये आणि फारिजेवा मध्ये जॉन 8 वर्स 56 to 58 ऐका तुमच्या बापा अब्रामाक म्हजो दीस पळोवंक मेळटलो म्हूण संतोष जालो ताणें तो पळयलो ऐका अब्राम खंयच्या काळाचो जेजू खंयच्या काळाचो जेजू जल्मावच्या 4000 वर्सां पयलीं अब्राम जल्मालो जियेल्लो जेजू म्हणटा तुमच्या बापाक अब्रामाक म्हजो दीस पळोवंक मेळटलो म्हणलो संतोष जालो तो ताणें पळयलो आनी ताका आनंद जालो अब्रामान म्हजो दीस पळयलो आनी अब्रामाक आनंद जालो म्हणटाना जेजू फारिजेव कितें म्हणटात तितल्यार जुदेव म्हणाले फारिजेव म्हणाले तुका 50 वर्सां सयत जावना कितें उलयता रे पिलकाट्या तुका 50 वर्सां जावनात मुरे तुवें अब्रामाक पळयलाय कितें रे व्हडले कातरताय तुवें अब्रामाक पळयलाय जेजू कितें जेजून तांकां म्हळें सतस हांव तुमकां सांगता 40 सांगना सतस हांव तुमकां सांगता अब्राम आसच्या आदीस हांव आसा तरी जेजू कोण अब्राम आसच्या आदीस हांव आसा म्हणटा जेजू तरी जेजू कोण हांव आसा म्हणलो खरो देव नीज देव एकच देव इमॅन्युएल देव जर तर वो भावार्थ आणि थिरावणी म्हणतात सततचे तुमकां कितें म्हणटात कन्विक्शन ना जाल्यार तुमी पुट्टू क्रिस्ताव ಹುಟ್ಟು ಕ್ರೈಸ್ತವರು ಆಗಬಹುದು ಆದರೆ ನನಗೆ ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಪುಟ್ಟು ಕ್ರೈಸ್ತವರು ಪುಟ್ಟು ಉಲೈ ಬಿತ್ತಿಜ್ಜಿ ಪೊಲ್ಲು ಟೊಳ್ಳು ಪೊಲ್ಲು ಪುಸ್ಕು कित्याक 7 जाणां जाया काल एक तकलेर उदक वतला म्हूण क्रिस्तांव नांव दिला म्हूण क्रिस्तांव म्हळ्यार आमी क्रिस्तांव न्ही क्रिस्ताक वळख केल्यार क्रिस्ताक प्रगट केल्यार क्रिस्ताक महिमा दिल्यार क्रिस्तूस करो नीज एकच देव इमॅन्युएल देव आमच्या संगता म्हणून तुवें आनी हांवें आमी हेरांक रुजू केल्यार मात्र आमी क्रिस्तांव देखून तो जेजूक दिल्ली थोडी नांवां आतां हांव तुमकां उडासा काडटा रेव्हलेशन चॅप्टर 1 and verse 8 रेव्हलेशन चॅप्टर 1 and verse 8 म्हणजे उगडापणाचो बूक अवस्वरी 1 आणि वळ 8 तो जावन आसा कितें म्हणलें देवाचें उतर सांगता ऐका रेव्हलेशन चॅप्टर 1 and verse 8 हांवूच तो आरंभ आनी अंत हांवूच तो अंत ऐकलें गे आरंभी तो अंती तो म्हळ्यार संपूर्ण तो रेव्हलेशन चॅप्टर 21 and verse 6 रेव्हलेशन 21 verse 6 म्हणजे उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर 21 वळ 6 पत्त्यान ताका कितें नांव दिलां ऐका रेव्हलेशन चॅप्टर 21 verse 6 आनी ताणें म्हळें ही उतरां येदोळूच जारी जाल्या जेजू थंय हें उतार देवाचें उतार येदोळूच जारी जालां हांवूच आल्फा आनी ओमेगा हांवूच ओमेगा आरंभ अल्फा म्हळ्यार आरंभ आनी अंत ओमेगा म्हळ्यार अंत पळय जेजू जावन आसा
पयलो जेजू जावन आसा निमानो, जेजू जावन आसा आरंभ, जेजू जावन आसा अंत, जेजू जावन आसा अल्फा, जेजू जावन आसा ओमेगा. देखून पास्काच्या राती ती पास्काची वात आमी जळयतना आमी सांगता उजवाड म्हणलो, खरो उजवाड म्हणलो, सुरवात जेजू थंय, संपूर्ण काय जेजू थंय. तसो अल्फा, तसो ओमेगा, तसो आरंभ, तसो अंत. चॅप्टर 22 वर्स 13 उघड्यापणाच्या बुकांत अवस्वर 22 वळ 13. रेव्हलेशन चॅप्टर 22 वर्स 13. परत आमी आयकता जेजू थंय ती संपूर्ण काय आसा. ऐका, हांव अल्फा आनी ओमेगा, ओमेगा, पयलो आनी निमानो, आरंभ, तो आरंभ आनी अंत. पळया न्ही, संपूर्ण जेजू एकलो मात्र संपूर्ण. बहिणीनो, सोर धर्मा विशयांत हांव शिकला, सोर स्वता कितें म्हण गुंडायेन हांवें शिकतना शिकला, पूण आतां म्हाका देवाच्या उतरा वरवीं हें सत उगडाप्यान जाला. जेजू थंय मात्र सगळी देवाची, हांव आसा म्हणल्यार सोरेस्परा देवाची संपूर्ण काय जेजू थंय मात्र आसा. कोलोस्सेकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 वळ 19. कोलोसियन चॅप्टर 1 and verse 19. देवाची खुशी अशी आसली की ताचे थंय आपणाची सगळी, ताचे थंय म्हळ्यार जेजू थंय आपणाची म्हणजे बापाची देवाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची. ऐकायलें गी, देवाची संपूर्णता जेजू थंय बिडार करून आसा. देवाची बापाची संपूर्णता खंयच्याय सांता सांतीने थंय संपूर्ण तरान बिडार करना. मोरयेमाये थंय संपूर्ण तरान बिडार करना. देवाची सगळी संपूर्णता ताचे थंय म्हणजे जेजू थंय मात्र बिडार करना आसा. त्याच कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 2 वळ 9 ऐका. कोलोसियन चॅप्टर 2 वर्स 9. कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 2 आणि वळ 9. कित्याक ताचे थंय म्हणजे जेजू थंय मात्र सगळी दैविक म्हणजे देवाची बापाची संपूर्णता साक्षात म्हळ्यार दिसच्या दोळ्यांक दिसच्या रितीन साक्षात तरान बिडार करता. देखून हांवें सांगलें न्ही की जुवां सुवांजेला अवस्वर 14 वळ 9. जाणे म्हाका पळयला तांणी बापाक पळयला. कित्याक जेजू थंय बापाचे सारखे स्वरूप संपूर्ण तरान आसा. देवाचो मोग दिसना, रूप ना, आकार ना, वर्ण ना, पूण जेजू थंय तो आमकां उठोवन येता, दिसून येता, आमकां ताचो अनुभव जाता. उजवाड म्हणलो देव दोळ्यांक दिसना, ताका रूप ना, वर्ण ना, ताका आकार ना, पूण तो दैवीक उजवाड जेजू थंय आमकां दिसून येता. कृपा म्हणलो देव तो आमकां दिसना, ताका वर्ण ना, ताका रूप ना, ताका कूड ना, पूण कृपा जेजू थंय आमकां संपूर्ण तरान दिसून येता. जिवीत म्हळ्यार कितें, जेजू थंय संपूर्ण तरान दिसून येता. आत्म्याची सकत, आत्म्याची कृपा, आत्म्याचे प्रेरण, आत्म्याची देणी, आत्म्याची फळां कितें म्हणलें, जेजू थंय आमकां संपूर्ण तरान दिसून येता. देखून आमी वाचता न्ही भाव भयणीनो, मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 1 वळ 21. मॅथ्यू चॅप्टर 1 and verse 21. जेजू म्हणल्यार नांवाचो अर्थ तुमी समजता तर तुका आसा सुटका सोडवून जेजू थंय तुका कळटलें. ऐका, मातेवाचो वांजेल अवस्वर 1 वळ 21. ती एक पुताक प्रसूत जातली, तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक म्हणून नांव दवरी जाय. कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. पळया न्ही, सोडवोनदार तो जेजू म्हळ्यार सोमी, जेजू म्हळ्यार सोडवोनदार. देखून तो रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता अवस्वर 10. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 आणि 10 कितें म्हणटा ऐका. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल आमकां सांगता अवस्वर 10 वळ 9 आणि 10 कितें म्हणटा ऐका. जेजूस सोमी. ऐका, जेजूस आणि कोणी नाही, जेजूस सोमी म्हणून तुझ्या वोंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आणि देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुझ्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली. ऐकलें गी,
आज कोण कितें कितें म्हणटाना तांच्या आयका नाकात. जेजूस स्वामी म्हणून तुझ्या वंटाने तुवें परगट करीत जाय आनी तुझ्या काळजान तुवें सत मांदी जाय. तुका कितें मेळटली? सोडवण मेळटली. तुका कितें मेळटली? सोडवण मेळटली. देखून सोडवण आमच्या धर्मांत ना. सोडवण तुका आनी म्हाका खंयच्याय धर्मांत ना. सोडवण तुका आनी म्हाका खंयच्याय देशांत या वर्गांत या भासेंत ना. सोडवण तुका आनी म्हाका खंयच्याय संस्कृतींत ना. सोडवण तुका शिकल्ल्या वरवीं ना. सोडवण सुटका तुका आसा जेजूस स्वामी म्हणून तुवें परगट केल्ल्या वरवीं आनी काळजान तुवें सत मानलेल्या वरवीं. हांव तुमकां 2 दाखले दिता. एकलो जायते शिकलो खंय डिग्रे वयर डिग्रे केल्लो मनीस PhD केली मागीर सगळें शिकून 2 लायनी डिग्र्यो खंय ताज्यो आनी एक दीस कंतीन बसला खंय. ताजो इश्ट म्हणटा खंय तूं कितें साहेब कंतीन बसलाय? ताका तो म्हणलो खंय सकाळीं उठतना वेळार म्हज्या बायलेन म्हाका च्या कॉफी करूंक ना, नश्ट करूंक ना, देखून हांव देदस्पर जाला, देखून म्हाका सगळो दीस पाड जाला, कंती बेजारांत हांव बसला म्हणालो खंय. इतल्यो डिग्र्यो केल्या ताजो नश्ट करूंक कॉफी करूंक या च्या करूंक ताका कळना. पळया न्ही. एकलो आयलो म्हाका राजकीयांतलो आमचो क्रिस्तांवचो एकलो फुडारी. फादर म्हज्या पुताक घेवन तुमचे शीचे फादर म्हणत. कित्याक? म्हजो पूत आमी जल्मांतून क्रिस्तांव बऱ्या कुटुंबांतली आमी थंय सोजांक गेली गुत्तात न्ही तुमकां आमची वळख आसा न्ही आमी तुमकां लागशिल्ल्यान न्ही जाल्यार पयसिल्ल्यान सैरी न्ही. म्हजो पूत आतां म्हणटा क्रिस्तांव जावन जल्माल्लो बाप्तिस्म जोडलेलो म्हजो पूत हांव इतलो नांव जोडलेलो मनीस म्हजो पूत आतां ब्राह्मण जाता खंय फादर. एकलो राजकीयांतलो कातोलीक मुखेल येवन म्हाका सांगा लागलो म्हजे कडेन येवन. म्हळ्यार ताका खऱ्या भावार्थाची ताका कांयच समजून ना. 2 म्हयन्या पयलीं आनी एकलो भाव आयलो. ताणें जायत्या व्हडल्या संस्थांनी काम करना. आतां रिटायर्ड जावन आसा तो व्हडलो चीफ अकाउंटंट जावन. तो म्हाका कशेंत आमचें कार्य सुखान आसतना ती पळयतात खंय तो म्हाका मेळोवन आमच्या कामाक एक ताजें एक बरें मन दाखोवंक आयिल्लो. तो म्हणालो फादर हांव एका कार्यक्रमाक गेल्लो PhD केल्ल्याक एकल्याक देव बरें करूंक म्हणून एक अवकाश करून दिल्लो आनी थंय उबे रावला तो मायका मुखार. PhD जाल्या ताजी एक देव बरें करूंक म्हणून ताज्या तोंडांत उतरां येनासतना तो थंय कळ्ळें बाबा करतना हांव ताका वचून मेळ्ळो आनी म्हळें कळ्ळें रे सायबा तूं PhD केलाय डॉक्टर तूं एक उबे रावन 2 शब्द देव बरें करूं म्हणून तुका येनात तुज्या मांड्यांत कितें शेण भरलांगी म्हणालो खंय. हांवें सांगलां तुमकां भाव भयणीनो संवसाराचें पिशेपण म्हणलें म्हजी शिकवण आसा. संवसाराचें पिशेपण PhD परमनंट हेड डॅमेज. देखून तुज्या जाणवान तुमची येनाय जेजू मात्र तुमची येताय. हांवें सांगलां साबार पटी विथ Jesus you will flourish, without Jesus you will perish. With Jesus you are a hero, without Jesus you are a zero. देखो साबार LIC एजंटांक हांवें चॅलेंज केलां तुमचे LIC लायफ इन्शुरन्स कॉर्पोरेशन म्हजें LIC कोण जिखता पळया म्हजें लायफ इन क्रायस्ट. हांव म्हज्या LICंत सगळ्यांक मेंबर करता पॉलिसी करयता. कोण पॉलिसी करता ताका लाभ मेळटा. तुम्ही LICंत पॉलिसी करयतात ताका तो मेल्यार मात दुसऱ्यांक लाभ म्हणटात ताका वाटेर घालतात पणान दवरतात. म्हज्या LICंत लायफ इन क्रायस्ट कोण पॉलिसी करता ताका फायदो आसा. आनी संवसाराच्या LICंत तुम्ही पॉलिसी करतात तुम्ही मेल्यार दुसऱ्यांक फायदो आसा. देखून विनवणी विसवण तुमची. जेजू ते तुम्ही बळवून जाय जगी नाका. आम्ही वाचता कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आवसवर 2 वर्स 6 आनी 7 कोलोसियन चॅप्टर 2 वर्स 6 and 7 कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आवसवर 2 वर्स 6 आनी 7 क्रिस्ता जेजूक तुम्ही सोमी म्हणजे सोडवणदार म्हणून स्वीकार केला असता देखून ताचे सवे जियोंक फुडें सरा. ताका तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला तर जेजू सोमे क्रिस्ता सोमे तुम्ही जियोंक फुडें सरा. तुमकां शिकयल्ल्या त्या प्रमाणे तुमकां आतां सारकें शिकयलेल्या प्रमाणे तुमच्या जिणयेची ती फाळां
ताचे रोंबोन दवरा. ताचे ते रोमोन दवरा. तुमची पाळां कोणा ते रोंबा जाय? आमच्या जिणेची पाळां कोणा ते रोंबा जाय? जेजू थंय तुम्ही रोमोन दवरा. फळ दितेल्यात. सुफळ जिणी म्हणली म्हजी शिकवण आसा. ऐका कशें आव्हान तूं आमी सुफळ जाता म्हणून. कोणी हांगा सलवाल्ले आसा जाल्यार सुफळ जिणी म्हणली ती शिकोवन आयकूंक सुखां नाकात. आनी तुमी खरे क्रिस्तांव जावन जिवंक खुशी व्हरता जाल्यार ही शिकोवन आसा. सोमी जेजू देव आमचे सांगाता म्हणली शिकोवन आसा DVD VCD रुपार. तुम्ही खरेंच बरे क्रिस्तांव, खरे क्रिस्तांव, क्रिस्ताक साक्ष दिवचे क्रिस्तांव तुम्ही जावंक खुशी व्हरता जाल्यार ही शिकोवन परत्यान परत्यान गुंडायन ऐका. जेजू जावन आसा देव आमचे सांगता. जेजू देव आमचे सांगता. जीसस गॉड विथ अस. देखून तुम्ही खंडीत जावन सगळ्या तुमच्या जिणेंत तुम्ही सफळ जातल्यात. मात्र न्ही जेजू सवयेन तुम्ही जियेतल्यात, धैर्यान जियेतल्यात, कृपेन जियेतल्यात, उजवाडान जियेतल्यात, मोगान जियेतल्यात, एकवटान जियेतल्यात, पवित्र आत्म्याच्या ध्यानांनी फळांनी तुम्ही जियेतल्यात. मात्र न्ही सगळ्यांक सांगाता हाडूंक तुम्ही वावुरतल्यात. सगळ्यांक सांगाता तुम्ही मोगा माहिपासान जिवंक शकतल्यात. जर तर तुम्ही ताकाच सोमी म्हणून सोडवणदार म्हणून स्वीकार केला तर तुका आनी म्हाका आमकां कांयच कितेंच उणें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. तुमकां कितेंच उणें जावचें ना. प्रेज द लॉर्ड.